एकामेकाचो मोग करता तो देवा थंयची येता जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख ना जो मोगांची येता तो देवाक वळखता जो मोगांची येता तो देवाक वळखता बाबाचे बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थया सोडपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा तूं ओगडीत मोवळायेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो सांडले परस सोड आनी तांणी आशिल्ले परस सोड तूं दिताय तुजे काकुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप याज्ञिकानो गणगणान आंग पांगरून विलाप करात वेळीच्या सेवकानो रुडोन करात म्हज्या देवाच्या सेवकानो येयात गण घालून रात सारात कित्याक अन्न अर्पण आनी पिणें अर्पण सर्वेस्पराच्या घरांतून पयस सरलीं एक उपास फरमायात एक दवाचीक जमात करात जाणट्यानो देसान रावतल्या समेस्तांक सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या घरा एकठांय करात सर्वेस्परा कुलो मारात कसलो दिसो सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला सर्वेस्परा खोडे गोरटान कशें तो येता सियोनान तुरतुरी वाजोयात मोच्या पवित्र दोंगरार बोंगो वाजोयात देसान सगळ्या लोकांक कांपून दी कित्याक सर्वेस्पराचो दीस येता खरेंच तो लागीं पावला काळोखाचो आनी अंधाराचो दीस तो कुपांचो आनी दाट काळोखांचो फांट्या शिंपडटा तशें एक बलिश्ट लस्कर दोंगराचेर शिंपडलां तसलें आदी केन्नाच दिश्टी पडूंक ना आनी पिणकेच्या पिणकेक तसलें आनी दिश्टी पडचें ना देवाचें उतर हें जाप सर्वेस्पर न्याय नितीन करतलो संवसाराची जोडटी आनी एक फावट सर्वेस्पर न्याय नितीन करतलो सर्वेस्पराची जोडटी
सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिलो आसता, सगळीं तुजी विस्मितां हांव वर्णितां, तुज्या निमित्तान संतोशी जाता, आनंदान मुरगोडटा, तुज्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रान कितां भोव व्हडट्या देवा. साबार सर्वेस्पर न्याय नितीन करतलो संवसाराची जोडटी. अणभवार्थी राष्ट्रां तुवें दोमायली, नश्ट्यांचो भोसम केलोय, ताचें नांव पर्यान उमटून उडयलें. आपणेच मारलेल्या फोंडान अणभवार्थी राष्ट्रां पडलीं, आपणेच मांडलेल्या फासान तांचे पांय फारोवले. साबार सर्वेस्पर न्याय नितीन करतलो संवसाराची जोडटी. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. आता या संसाराचो अधिकारी भायर पडटलो, आनी जेन्ना म्हाका सोमनी वेलो उंचू पारतीत, तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक मोचेशी ओडून हाडटलो सर्वेस्पराक सोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी मुळे बेल्झेबूल देंवचाराच्या पर्दाना उदेशी हो देंवचार काडटा. हेर कोण कोण जेजूची परिक्षा करूंक स्वर्गावेली एक खुना ताचे कडेन मागताली. तांची चिंतना ओळखून ताणें अशें तांकां म्हळें, दर एक राज दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार तें पाड जातलें आनी घोरार घर मोडोन पडटलें. म्हणटूच सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें दवरतलें? तर बेल्झेबूलाचे पदवेन हांव देंवचार काडटां अशें तुमी म्हणटात. हांव बेल्झेबूलाचे पदवेन देंवचार काडटां जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन काडटात तर? म्हणटूच तेच तुमचे नीत करतले. पूण हांव देवाचे पदवेन देंवचार काडटां जाल्यार देवाचें राज तुमचे तांय खरेंच पावलेशें जालें. कोण एक पुलीस मनीस हातयारां घेवन आपले रावणे राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्याकूय कांयच भिरांत ना. पूण ताचेकूय बोलीस दुसरो एकलो येवन ताका हारयत तेन्ना ज्या हातयारांचेर तो पातयेतालो ती सगळीं खाण घेवन तो ताचो माल वांटतलो. म्हज्या बागान ना तो म्हजेर आड आसा आनी म्हजेर बराबर उज आयना तो शिंपडायता. मेळो आत्मो मनशावेलो भायर सरतोच तो सुक्या सोड्यार विसव सोडीत भोंवता आनी आपणाक विसव मेळना जावन तो म्हणटा, हांव भायर सरलो त्या म्हज्या घरा हांव परत वेतलो. आनी थंय हें जाल्यार तें झाडलोलें आनी नेटयलेलें ताका मेळटा. तेन्ना तो वचून आपणाची वण नश्टे आनी 7 आत्मे आपणाक सांगाती घेवन येता आनी भितर रिकून थंय ते आपलें ठिकाण करतात. आनी त्या मनशाची मागीरली दशा आदले परस पाश्ट जाता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मंगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जोएल प्रवादी आपल्या लोकांक प्राचीत करूंक आनी मागणें करूंक आपयता. ह्याय काळार तेंच आपोवणें आमकां आसा. आमी प्राचीत करूंक जाय आनी
मागणी करूंक जाय। आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा की आपूण देवाचे पदवेन देंवचार काडटा। त्या पासत आमकां सुटका जाय वायटापणांतली जाल्यार जेजूक एकल्याकूच पदवी आसा। आमकां ती सुटका दिवंक तें वायटापणांतलें गुलामपण पयस करूंक जेजूच्यानूच जाता। त्या पासत जेजूचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय। फुडें जेजू म्हणटा म्हजे पागाना तो म्हजेर आळ आसा आनी म्हजे बरोबर जायना तो शिंपडायता। आमी सदांच प्रयत्न करीत रावुया जेजूच्या पागा आसूंक, जेजू बरोबर पुंजावंक हें करूंक देवाची कृपा मागुया। आमेन। Wytujtawi amci dana, jak zborabor amci citna, mantatos likorvordana, Bogdosomyam cimona, Sorve spora srishticha rotsnara, Udarponan undo betuitau, Redomindila munchabaudan kera, Tosa tolo jivitatso undo, Sasnang devak soy, Sasnang devak soy. Sarve spora srishticha rotsnara, Udarponam naksoro bejoitau, Nakmalindinam munchabauran kera, Tosa tolo atmik pivon, Sasnang devak soy, Sasnang devak soy. म्हज्या बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपत्वेदारा देव बापाक मानता तसलें म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं। सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फर्मायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे। तुजे सेवेके सोडगुणीची पवित्रीत समोरमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक पवित्र कर। हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमचीं काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा सत्कार्य आनी सर्वकाय आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो। आमचे दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वासतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एकट्याने। आमच्या दिन वासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता। देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात। तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता। Povit, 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 nolbaranzo सर्वेस्पर तूं,
स्वर्ग आनी संसार बदल्या तुझ्या वैभवान पूण सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय पूण सर्गी तुका सोय सोय बाबा गरज तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात Mortaso good purgo tuya, Jesu melo, Jesu chimonsala, Jesu novian yetoro. Bapa, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गोमळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बर्मा सद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आम्हा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुझेफीच्या पोती सांगता भाग्यवन दंडता आनी सत्काली तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सटपदबेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दार्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शेणोत रेखता तूं आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसतात आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ
सोच येताय आणि राजवट चलयताय शासनाच्या शासनान सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेठाव. ती आमचे सोबती आनी खास हाडी नासाव, पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणां पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आवडना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. बापा आमी तुजेर पात येताव, आमकां सोडी नाकाय. वायटान आमचेर सोयत व्हरोंक केदींच निर्मी नाकाय. तुजेर हांव मोसोत सडपदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेक पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता, तांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सडपदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बाबा, आमी घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोठ आनी फळादीक जावन आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सडपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मोगाळा
Jesu aku Bapa itu doyara Raya priticha Povitra kalsa Turaskor toloi Turaskor toloi Tuamte dados pon Sodang kalsa toloi. Mahal भाव बहिणो, देवानं कबरी सांस आणि बरी रात्यो आणि आमचे भरपूर बेसांव होतो. आमेन.